मिसेस आनिल्ल्यान सगळें ब्रेकफास्ट बा केलो आनी व्लॉग स्टार्ट करुया म्हणलो. तुमकां सगळ्यांक थँक्यू जी म्हाका लायक करताय, सबस्क्रायब करताय, कॉमेंट मारे, बरें कॉमेंट मारे टू मूव फॉरवर्ड. ओके, आयज हांव तुमकां थोडो हें दाखयता, पॅटर्न दाखयता, थोडे पॅटर्न घालता व्लॉगाक. बरी गरमी जाता आनी थंय पावस झडलो, पूण पावस झडटा सारको झडनायच दिसता म्हाका. सारको मिन्स बरो झडपा जाय न्हू, सारकी गरमी जाता. चल आतां हे कपडे आहाय आनी म्हाका शिंवपाचे. थोडे कुर्ता आनी थोडे आहा, चड ना, एक एकूच. आनी आयज हांव हें मागीर पॅटर्न घालता. वॉच टील एंड. हे 2 ड्रेस शिवले. येतय पावस जाता सारकोच. आमगे बॅल्कनी हांवें प्लास्टीक घायलो ना हे पावटी. बरें कूल है. वो आमगे फ्रंट व्यू. ही फ्रंट बॅल्कनी आमगेली. 2 बॅल्कनी आसाय आनी बॅक सायड व्यू दाखयलो ना, मागीर दाखयता केन्ना. फ्रंट व्यू आनी चॅपल चल. हांवें पोळी फ्राय केल्याय, पोळी आनी ते मागीर घालता तुमकां कितें केलें तें सकाळीं केलें तें दाखयता. मूग तिजान, मूग पयलीं रोस्ट केल्याय आनी हाफ मूग बॉयल केले प्रेशर कुकरान. सिटी मारल्या आनी सोय घायल्या, सोय वांटिल्या. ब्लॅक जॅगरी आनी हुशी जॅगरी घातल्या आनी शुगर घायना हांव. व्लॉग न्ही हिंगा एंड करता. हां, बरें, बाय. म्हाका लायक करें, सबस्क्रायब करें. सामकी गरमी चड जायना सारकीच. ओके, बाय, थँक्यू, गॉड ब्लेस यू ऑल.